बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टानो, आज मार्चची 17 तारीख, प्राचीत काळाचो दुसरो आयतार. पण येदळचो एक हप्तो जालो आणि आज सेंट पॅट्रिक आयर्लंड असो आपोत्सोल म्हणून ताका आपयतात ताचो दीस. आज आमी लुकाच्या वांजेलाचेर नियाळ करया. संत लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 9 वळी 20 आनी 8 तावन 30 आनी 6 पर्यंत. आपल्या कष्ट मरणाची खबर सांगून सुमार 8 दिसा उपरांत पेद्रूक, जुवांक आनी जाकोबाक आपणा सांगाता घेवन जेजू मागणे करूंक म्हणून एक दोंगराक गेलो. मागण्यार आसतना ताच्या मुखामळाचें सारकें बदल्लें आनी ताचें वस्तूर परजळीत धोवें जालें. आनी आपले 2 जण ताचे लागीं संभाशण करताले. ते मोइजे आनी एलिया. ते महिमेन बरोवन परजळताले. ताच्या निर्गमना वरवीं देवाची मांडावळू जेरुसलेमान तो कशें संपूर्ण करतलो ते विशयेन ते उलयताले. हेणें पेद्रू आनी ताचे सांगाती न्हिदेन पिकल्ले. पूण ते जागे जातच जेजूचो वैभव आनी ताचे सांगाता उबे आसलेल्या दोगांक ताणें देखलें. ते दोग जेजूक सोडून वेचे वेळी पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री, आमी हांगा आसलेलें बरें. आमी 3 तोंबू मारया, एक तुका, एक मोइजेक आनी एक एलियाक. आपूण कितें उलयता म्हूण तो नेणा आसलो. अशें तो उलोवन आसतनाच एक कुपान येवन ताचेर दांपण घालें आनी त्या कुपांत रिकतना ते भियेले. तवळ्या कुपांतावन एक ताळो आयकलो, हो म्हजो पूत, हांवें विंचून काडलोलो, ताका आयका. हो ताळो तमतच जेजू थंय एकलोच आसलो. शिसांनी हो गूट सांबाळलो आनी आपणें देखलेले संगती विशयंत ताणें कोणाकच कितेंय सांगलें ना. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भाऊनो आनी भयणीनो, आमी दडबडो म्हणचो शब्द वापरता न्ही. गडगडो न्ही. गडगडो म्हळ्यार थंडर, पावस येयल्या दिसांनी येवचो आनी थोडे फावटी घरांत आयकूंक मेळचो. हो दडबडो. दडबडो म्हळ्यार कोण कोण चिंती नासतना उलोवचो. वन हू इज गुड एट एक्टिंग बिफोर थिंकिंग. चिंती नासतना उलोवचो वा कितेंय करचो. आतां आयच्या वांजेलांत कोण दडबडो? पेद्रू दडबडो. आयच्या वांजेलांत म्हूण न्ही, ताच्या सगळ्या जिवितांत तो दडबडोच. पण एक पोटी पेद्रू दोणीर आसलो, बोटीर.
आनी तेन्ना तो जेजूक पळयता आनी हो दोणीन तावन उडता आनी जेजू सरशी वेता. एक्सायटमेंट, दडबडो. आनी उपरांत ताका कळटा की मनशांक उदकांत चलोवंक जायना. मागीर तो जेजूक बोब मारता. बुडटना कळ्ळें ताका मनशांक उदकांत चलोवंक जायना म्हूण. मागीर एक फावटी पळया, जेजू न्हू म्हळें आपणाक जेरुसलेमाक वचोंक आसा, थंय कितें सक्कड राखोंक आसा, कसलें इनामो कसली शिक्षा ताणें सोसूंक आसा म्हूण. पेद्रू कितें म्हणलो? जेजूक सायडीक व्हरून व्हर न्हू, जेजू हें पुरा तुका घडचें नाका. दडबडो. आनी आतां बागेवंत हप्त्यांत निमाण्या ब्रेस्तारा पांय धुवची सेरेमनी आसा न्ही गे. आनी जेजून पयलें पांय धुल्लें आनी त्या वेळार पेद्रू सरशी तो पांय धुवंक येताना पयलें म्हणलो, पेद्रू नाका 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 तुवें म्हजे पांय धुवचे नाका, हांव सोडना तुका पांय धुवंक. जेजू म्हणलो, तूं म्हाका सोडिना तर तुका म्हजें थंय वांटो आसचो ना. तेन्ना पेद्रू कितें म्हणटा? म्हजे पांय मात्र न्हय, म्हजे हाती म्हजी तकली तूं धुव. पळया, चिंती नासतना तो उलयता. आनी आयच्या वांजेलान चल्यार तसोच तो आयचो वांजेल एका उतरांत सांगचें जाल्यार जेजूच्या रुपांतराचें घडीत. जेजू रुपांतर जालो, ताचें वस्तूर जळजळीत जालें. थंयसर एलिया आनी मोइजे ताचे लागीं उलोवन आसले. एक कडच्यान पेद्रूक संतोश आनी एक कडच्यान ताका भे. सो तो कितें करता? तो म्हणटा, आमी एक हांगा पुणशेत बांदया, आमी हांगा एक श्रायन बांदया. तेन्ना देव म्हणटा, तूं श्रायन बांदूंक वचनाका, बदलाक ताका तूं आयक. पळया, पेद्रू जेजू लागीं म्हणलो, मेस्त्री आमी हांगा आसलेलें बरें, आमी 3 तोंबू मारया, एक तुका, एक मोइजेक आनी एक एलियाक. आपूण कितें उलयता तो म्हूण तो नेनासलो अशें तो उलोवन आसतनाच एक कुपान येवन तांचेर धांपण घालें आनी कुपान तावन एक ताळो आयकलो, हो म्हजो पूत, हांवें वेंचून काडलेलो, ताका आयका. नवी इगर्ज उक्तावण जातना थंयसर एक प्लेक आसता न्ही, नाम फलाका म्हणून. कोणें बांदली, कोणें इनॉग्रेट केल्ली, कोणें फावंडेशन स्टोन घाल्लो, खंयचो दीस उरता तें शाश्वीत. फोंडार वयर आमी कुरीस घालता, कुर्सान नांव घालता. कोण एकलो दुसऱ्या गांवचो व्हडलो आयलो जाल्यार ताच्या नांवार एक रूख लायतात. सांताच्या नांवांनी पुणशेतां उबारतात. पेद्रू म्हणलो, हांगे एक इगर्ज बांदया. देव म्हणलो, इगर्ज बांदची गरज ना, पयलें तुवें ताका आयकोंक आसा. भोव न्हू भयणीनो, जायते फावटी आमी पेद्रू बरी धडबडे म्हळ्यार आमी कांय बांदूंक वेता म्हूण अर्थ म्हूण न्ही. बगार आमी चिंतचे आसा आमी जेजू खातीर कितें करचें गे म्हूण. पेद्रू कितें म्हणलो, हांवें जेजू खातीर कितें म्हणी करीचें, हांगा एक स्मारक बांदिचे, एक मॉन्युमेंट बांदिचे, एक तोंबू मारीचे, एक पुणशेत करीचे. पूण देव म्हणटा, तूं जेजू खातीर कांय करूंक वचनाका, जेजूक कांय तरी करूंक वेच्या पयलें ताका तूं आयक.
भाऊ नी बडिनो करिस्माच्या काळार आमी आसाव आनी हो एक अपुरबायेचो काळ. कशें जेजूक आयकोवचें गी म्हूण शिकोवंक. जेजू आमकां कितें सांगूंक आशेता त्या विशीं नियाळूंक आमी चड वेळ ह्या करिस्मांत करची सोड न्हू. जेजू खातीर हांवें कितले उपास करचे, जेजू खातीर कितले कुर्साच्यो वांटो करचे, जेजू खातीर कितलें दान करचें, हें न्ही. देव म्हणटा जेजू खातीर तूं तें करूंक हें करूंक म्हूण वचनाका. ताचे बदलाक जेजूक तूं आयक, जेजूक तूं आयक. भाऊ नी बडिनो आमचो देव खंयगी आसचो न्ही. आमचो देव आमचे संगी आसचो, आमचे सांगाता बोरसूचो, आमचे सांगाता मेटां काडचो. म्हणटाना ताचो मोग, ताची दया, ताचें बोगसाणें तो आमचे लागीं वांटून घेवंक आशेता. आनी आमी दुसऱ्या कामांनी बिजी आसाव जाल्यार उपास करच्यांत, कुर्सा वांटो करच्यांत, दान करच्यांत बिजी आसाव जाल्यार जेजू केदाळ आयकोवचें. जेजून दिवचो मोग, जेजून दिवची काकुळतो, जेजून दिवची बोगसाणें केदाळ जोडची. मार्ताच्या घरा जेजू आयिल्लो. मार्ता बिजी आसलें पूण मोरी जेजूच्या पांयां सरशीं बसून आयकताली. आनी जेजू म्हणालो मोरयेन बरो वांटो विंचला. भाऊ नी बडिनो आज मागण्यांत हो नियाळ आयकून जाल्ले उपरांत मौन सांबाळन जेजूक आयकूंक प्रयत्न करया. हें गडीत रुपांतराचें गडीत परत्यान नियाळतना त्या गडितान तुकाच तूं घाल. पेद्रू सांगता तूंय वच ताबोर दोंगराक आनी जेजून रुपांतर जावचें पळय. आनी तें रुपांतराचें गडीत तुज्या जिविताचेर कसलो परिणाम घालतलो हें तूं चिंतून पळय. आनी त्या रुपांतरा वेळार जेजू तुका कितें सांगता तें तूं आयक. सो करिस्माचो काळ जेजू खातीर कांय तरी करूंक वेचा की जेजूक आयकूंक एक अवकाश. ओके. प्रार्थुया. भाऊ नी बडिनो आज बायबल डायरीर आमी पळोवचे प्रमाणे पॅट्रिक डिसोजा पोर्वोरी गोवा, विल्सन रोशन डिमेल्लो बेल्मंट, मेलरॉय जेसन डिसोजा वालेन्शिया, प्रिवित सायन डिसोजा काटेपल्ला, रियोना लोबो मूडिगेरे शार्जा. जल्माचो दिवस संभ्रमतात. तुमचे सुमेस्तांचे नांवी तांकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वाद आमी तांचेर मागया. ते सांगता बी आरोग्यनाथन वेल्लूर आनी लीना मोंतेरो मंजेश्वर देवादीन जाल्लो दीस. सर्वीस पोर देव तांकां सस्नीक विशयो फावो करून दी. ह्या सांगता मोगाळ भोवन आनी बडिनो फेलिक्स पिंटो नांवाचो फाटल्या एका म्हयन्यांतावन आयसीयूंत आसा. ताच्या बरे भलायके पासून आमी मागया. तशेंच हुनियाळ आयकतल्या एका भक्तिकाक हार्ट ऑपरेशन जावन हार्ट अटॅक जावन तो कठीण वळवळटा. ताकाय देव बरी भलायकी फावो करून दी म्हूण आमी मागया. ह्या सांगता सर्व आमची खासकी ते सवां मोती खड्या. देवाचो आशिर्वाद आमी मागया. मोगळा जेजू, आयचो दीस तुवें आमकां फावो केल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता. तशेंच
ह्या नियाळा मुखांतर तुजे खातीर तें करच्या की हें करच्या की तुका आयकूंक तूं आमकां आपोवणें दिताय आनी हो करिस्माचो काळ सडीत मापान तुका आयकूंक तुवें आमकां आपयलाय. उलोवच्या की तें करच्या की हें करच्या की तुका आयकूंक आमकां उर्बेस्त कर. म्हजें कान नीट कर, म्हजें काळीज नितळ कर आनी म्हजें अंतस्करण उक्तें कर. हो नियाळ आयकतल्या हेरांक धाडटल्या सगळ्यांक तुज्या आशिर्वादांनी भर. जे कोणें तांची तेसांवां धाडल्यांत, जे कोण आज पिडेंत आसात, कश्टांत आसात, संकश्टाक वळख जाल्यांत, मोरणाच्या थंडीर आसात, तांकां सुमेस्तांक तुजी काकूळट दाखय. युवकांक बरें काम, तांच्या कामान भद्रती, काजरी जोड्यांक भुरग्यांचें देणें, तांच्या काजरी जिवितांत मोग आनी भोगसणें, प्रायवंतांक तुजें सांगातपण तूं फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्पद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां हो नियाळ वेळार मेळना. जे कोण धाडटात तांकां धाडूंक कस जाता, तर तुमचें नांव आनी गांव म्हज्या नंबराक वॉट्सअप करा. हांव सदांय आदल्या दिसा रातीं हांव धाडून दितां. म्हजे नंबर आसा 9481263229. 9481263229. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.